केटीएम आनी एक्टिवा स्कूटर चोरून व्हरतना कुचेलीच्या स्वप्नेश माने हाका शिवोलच्या थळाव्यांनी रंगे हात धरलो, जाल्यार 4 जाणांनी थंयच्यान पळ काडलो। धरिल्ल्या चोराक थळाव्यांनी हणजूण पुलिसांच्या सुवादीन केलो। फुडलो तपास सुरू आसा। हालीं तेंपार गोंयांत चोरयाच्या घडणुकांनी बरीच वाड जाल्या। बिरेस्तारा राती शिवोले वाठारांत केटीएम आनी एक्टिवा स्कूटर चोरून व्हरतना शिवोलच्या थळाव्यांनी कुचेलीच्या स्वप्नेश माने ह्या तरणाट्याक रंगे हात धरलो, जाल्यार ताच्या वांगडा आशिल्ल्या चौगांनी पळ काडलो। पळ काडिल्ले चौगूय जाण वेगवेगळ्या वाठारांतले आसात। स्वप्नेम कोण? माने। माने। आणि तुझे साथीदारांची नावं? बाकीचे नावं फ्रेंडांची? बाकी साहिल एक, परत भुवन एक आणि ललित ललित आणि मेराज। हे सगळे खंयचे? हे सगळे एक हावसिंग बोर्ड आसा, एक कुचेलेचो आहा आणि एक सड्याचो आहा आणि एक हांगाचो। तो खंयचो? खंयचे भुवन खंयचो खबर आहा तुका? ग्रीन पार्कार। हे सगळे तुमी गाडयो चोरपाक भोंवतात? सर हांव कामाक आसता। अर्जुना इच्छा, अर्जुनाला पयलीं कामाक घातलो। हांगा को पावले तूं गाडी चोरून? आज चोरी केन्नाच करना बा। गाडी घेवन को चोरून पावले? गाडी म्हाका फ्रेंडान भोवना दाखयले। दुचाकी चोरून व्हरतना धरिल्ल्या चोराक थळाव्यांनी हणजूण पुलिसांच्या सुवादीन केलो। ह्या प्रकरणात आस्पाव आशिल्ल्या हेर चोरांचो सोद पुलीस घेतात। 5 जाण आसले गँग हे चोरांचे। हे पयलीं पुलीस बीन सोदताले हेंका, पुलिसांक बीन मेळोंक नासले गँग तेंचे। भितरले आमी बाजारान आमचो टोर्नामेंट आसा फाल्यां आनी आमी थंय हेका करताले, टोर्नामेंटा तयारेक वयताले। दिसतूच हो आमकां गाडी चोरतना गावलो। म्हणजे एकटो फ्रेंड आहा पळय तो वळखलो, ह्यो म्हणपा लागलो चोरी खूब फावटी गावल्या आनी पळय जाल्यार गाडी एक्चुअली धुकलून व्हरताले। आमी ताका विचारपा बाबा कितें जाला गाडयेक काय म्हणून। सो तो कितें म्हणपा लागलो बाबा, त्या उपरांत आमी हांगा वॉल्ट मारता म्हटल्यार एक गाडी तशी गेली आनी दुसरी गाडी अशी गेली। आमी आतां एका फाटल्यान गेल्लेले पूण आमकां तें मेळोना। बट मागीर कितें जालें, केटीएम गाडी म्हणटा स्पीड चड फास्ट आसा। आतां हो कितें जालो, हो मुद्दाम गाडी पळोवपाक गेले आनी आमी लिपोवन रावलेले थंय, 4 जाण रावलेले लिपोवन। आनी धांवता हेंच्या फाटल्यान धांवतना ते एकट्या भुरग्यान विली मारली, विली मारली आनी हो फाटल्यान पडलो केटीएमाचेर सून। विली मारला ताका सांडून ते गेले। आनी आतां तुज्या फुडल्यान तुवें पळयलें एकटो डिओर येयल्लो मुद्दाम गाडी चेंज करून। तो भुरगो तो कोण पळोवपा खातीर येयलो, तेंचोच मनीस, तेच्या पार्टनर हो तेजो पार्टनर। ड्युटी ते करतात। आमी लायक पुलिसान केन्नाच आमी तेंच्या, आमी सदांच सपोर्टान आसा तेंच्या, कळ्ळें। फोन केलो एक आतां अंजूनसून येयले म्हणटाले, सो अंजूनसून एक 20 मिनटां लागतात। सो तांकां आमी कांय म्हणूंक शकना कित्याक असले चोर जर सगळ्याक जर भोंवले जाल्यार आमी तांकां ब्लेम करून पुलिसांक कांयच फायदो। पूण पेट्रोलिंग वाडोवपाची गरज आसा, पेट्रोलिंग वाडोवकूच जाय मातशें। असले जर चोर आतां जर भोंवता जाल्यार वाडोवकूच जाय। ती केटीएम कोणाची खंयची हाडल्या पळय तेणी ती आमकां खबर ना, तांकां पुलीस इन्क्वायरी करतले, साहेबान सांगलो इन्क्वायरी करतले। गोमंतक टीव्ही खातीर शिवोलच्यान स्नेहा असोटीकार।